मगचनो कार्मेल किरण नियाळाक तुमका सुमिस्तांग स्वागत। आमी बाइबलांत मागणे या विशीं नियाळ करना सांग। आज आयच्या नियाळांत आमी दाविदाचे पश्चापताचे मागणे आपल्या पातकाक पश्चाताप पावोवन दाविद मागणे करता। ये मागणे कसले ह्या विशीं आमी नियाळ करया। ये घडीत सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आवन 11 अध्यायांत आवन आमी तें काडलां। दाविदान वर्ते पाता केलें। ताणें उरिया तसो सोजेर जावन आसुल्लो ताच्या बायलेक आपणावन बादशेबाक आपणावन ताचे संगी लैंगीक ताणें करणी आदारन देवा विरोध आनी ताणें उरिया विरोध एक स्कांदलाचे व्यभिचाराचे वर्ते पाता केलें। इतले मात्र न्ही, ताणें उरियाक झुजाक धाडन थंय कुयुक तेणी म्हणले बरी ताका जुशे मारले। कित्याक म्हळ्यार उरिया घरा आयल्यार आपली बायल गर्भेस्त जाला म्हूण ताका कळ्ळ्या तक्षणा दाविदाचे हे पाताक ताका कळटले म्हणून ताणें उरियाक दिशी मारले। अशें दाविदान दोट्टें पाता केलें। एक व्यभिचाराचे पाताक, दुसरें उरियाक कुयुक्त्यांनी दिशी मारलें ताणें तें पाताक। आनी ताणें चिंतलें आपणें पाता केल्या उपरांत हें कोणूच सुनेना। कित्याक म्हळ्यार उरिया मेल्या उपरांत तो बादशेबा गर्भेस जाताना बादशेबाक तो रावळ्यारा काडटा आनी ताका आपली बायल कर्ण तो घेता। पूण पवित्र पुस्तक सांगता दाविदान केल्लें तें पाताक आनी तें कृत्य देवाक मानवंक ना। देवाक मानवंक ना, येदो व्हडलो राय जाल्यारय ताणें हें केल्लें दोट्टें पाताक देवाक मानवंक ना। देखून सामुएलीच्या दुसऱ्या ग्रंथांत 12 अध्यायांत आमी वाचता देव नातानाक दाविदा लागीं धाडटा आनी नातान दाविदाक एक ओपार भोव सोबीत ओपार सांगता। राया आयका, एका शहरांत दोग जाण आशिल्ले। एकलो व्हडलो ग्रेस्त मनीस, ताका बोकऱ्यांचो शेळयांचो व्हडलो हिंड आसुल्लो आनी एकलो मनीस दुबळो, ताच्या घरा लागींच दुबळो, ताका एकच शेळी आशिल्ली। आनी ह्या बोकऱ्या संगी ह्या शेळये संगी तो खातलो पियेतलो आनी ती शेळी ताचे सगळ्या न्हिदतली। इतल्या मोगाचे तांचो मोगाचो बांद आसुल्लो। ह्या ग्रेस्ताच्या घरा एक दीस एकलो सयरो आयलो। तेन्ना ह्या ग्रेस्त मनशान आपल्या हिंडाच्या एका शेळयेक कातरन ताका फेस्त करच्या बदलाक ह्या दुबळ्याच्या घरा सेवकांक धाडलें आनी त्या शेळयेक हाडन ताका दिवशी मारन ताणें फेस्त केलें। राया तूं कितें म्हणटाय? रायाक दावीद रायाक राग आयलो आनी तो म्हणालो सुरेशपुराच्या नांवान तो त्या ग्रेस्त मनशान केल्लें हें व्हड पाताक जावन आसा, ताणें मरोवंक जाय। तेन्ना नातान दाविदरायाक बोट जोगता आनी सांगता यू आर दॅट मॅन, तो मनीस तूं जावन आसाय। दावीद एकच वटी शर्मेता। तेदाळा नातान सांगता देवान तुका किरकोळ्यांतलो वर्तो कर्ण सर ग्रेस गाय दिली, तुका सबार बायलो आसुल्ल्यो आनी तुज्या संतोशाक ह्या बायलांक तुका वापर येत आशिल्लें। पूण तुवें कितें केलें? त्या उरिया दुबळ्या मनशाक एकच बायल बादशेबा आशिल्ली आनी ताका तुवें आपणायलें आनी लैंगीक संतोश ताचे लागीं भोगून त्या मनशाक तुवें जिवेशी मारलें। देखून तूं मरतलोय।
तेन्ना दावीद गळगळे आरडता. समेलीचो दुसरो ग्रंथ 12:13. दावीद गळगळे आरडोनो आणि तो म्हणता, आय हॅव सीन अगेन्स्ट द लॉर्ड. देवाच्या विरोध हांवें पाता केले, देवाच्या विरोध हांवें पाता केले. ओय मोगाच्यानो तक्षणा देव ताका बक्षिता. उपरांत ताका तो शिक्षा लायता जाल्यार पूण ताचे पाताक तो बक्षिता आनी म्हणटा, तूं मोरसो नाय. पूण हाची इल्लीशी शिक्षा तुका मेळटली, तुजो पूत आपसलोम तुज्या पुता पैकी एकलो तुजे विरोध उरतलो आनी तुका तुज्या घराण्या विरोध तो आसतलो म्हणून ताका देव सांगता. जाल्यारय देव ताचें पाता बक्षिता. कित्याक म्हळ्यार गळगळ्यां रडोनो ताणें माप मागलें आनी तो म्हणालो, देवा विरोध हांवें पाता केलें. दावीद राय येदो व्हडलो राय जाल्यार आपणें केल्लें पाताक तक्षणां तो वळखता. हें जावन आसा पश्चातापाचें एक व्हडलें मागणें. मोगाचेनो आईच्या काळार दावीदा बरी कितले जण आसात. दावीदान व्यभिचाराचे या कुनियेचे पाता केला जावीयेत. पूण आईच्या काळार सबार जण मोस्तू पातकां करतात, व्हडी पातकां करतात. पूण कितले जण वळखतात? आदलो पाप साहेब पॉल सोवो एक पटी म्हणालो, आईच्या काळाचे व्हड पाताक आसले. आईच्या काळाचे व्हड पाताक व्यभिचार न्हय, कुणी न्हय, या हेर पातकां न्हय. बगार ही सर्व पातकांक आदार ना, सबार पातकां आदार ना. आई सो आधुनीक मनीस चिंता की म्हजे ते पाताक सना, म्हाका पश्चातापाची गरज सना, म्हाका कुमसाराची गरज सना, म्हाका म्हजे पाता वळखून देवा लागीं वेची गरज सना. हांव एक नितिवंत मनीस म्हणून सबार जण आज चिंतात. हेंस जावन आसा आधुनीक काळाचें व्हड पाताक. ओय मोगाच्यानो तर आमी दावीदा बरी जावंक प्रयत्न करी जाय. कित्याक म्हळ्यार पाताक एक व्हड अपमान जावन आसा. पाताक सबार तरांचो संबंद तुटयता. पाताक म्हळ्यार कितें? पाताक म्हळ्यार रप्चर ऑफ रिलेशनशीप. आमच्या संबंदाचो तुटप, रप्चर, तुटप. आनी आमी हें समजा जायताल्यार उत्पत्ती ग्रंथाक वसा जाय आनी थंय आमकां समजता आदाव आनी येवेन पयलें पाताक केल्लें. आनी ह्या पातका वरवीं आनी आजुनी हर एका पातका वरवीं चार तरांचो संबंद तुटता. फोर देर वील बी रप्चर ऑफ फोर टायप्स ऑफ रिलेशनशीप. आनी हो संबंद कसलो जावन आसा? पयलें देवा आनी मनशा मदलो संबंद हाचें तुटप. दुसरें मनशा सैमंतस आमचे मदेंस आमचे थंयस संबंद हाचें तुटप. तिसरें मनशा आनी प्रकृती मदल्या संबंदाचें तुटप. आनी चवथें देवा आनी प्रकृती मदल्या संबंदाचें तुटप. ह्या विशीं आमी इल्लें नियाळ केल्यार पाताक कितें करूंक शकता म्हणलें आमच्या गमनाक येतलें. आनी दावीदा बरी आमकांय आमचें पाता वळखून पश्चातापान देवा थंय वचून मागणें करूंक सलीस जातलें. देखून इल्लो नियाळ ह्या विशीं चार तरांच्या संबंदाच्या तुटापा विशीं आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पयलें पाता कितें करता?
देवा आणि मनशा मधलो संबंध तुटयता. रप्चर ऑफ रिलेशनशीप बिट्वीन मॅन अँड गॉड. हे समजा जाय तर आम्ही उत्पत्ती ग्रंथाक वसा जाय. उत्पत्ती ग्रंथांत आदाव आणि येवेन पाता करच्या पहिले तांचो संबंध देवा थंय कसो आसुल्लो, भोव लागसेलो तो जावन आसलो. उत्पत्ती ग्रंथ सांगता आदाव आणि येव देवा संगी भूमी वैकुटान चलतली. दे वेर वॉकिंग टुगेदर इन द गार्डन ऑफ ईडन. म्हणल्यार तांचे मदें संबंद इतलो लागसिलो आसलो म्हणून, म्हणल्यार तांचे मदें इश्ट मात एकामेका संगी बरसतात आणि चलतात. तांचे मदें संबंद गूढ आसता आणि असलो संबंद देवा आणि मनशा मदें आसलो. पूण पाता केल्या उपरांत कितें घडलें? पाता केल्या उपरांत देवा आणि मनशा मदें हो संबंद तुटलो. उत्पत्ती ग्रंथ सांगता त्या उपरांत देवान देव भूमी वकिटाक आयलो आणि आदावंक ताणें उलो केलें. आदाव आदाव खंय आसाय तूं? देवाचो थाळो आयकून आदाव लिपलो. कित्याक तो लिपलो? कित्याक म्हळ्यार देवा थंय ताचो संबंद तुटुल्लो. आमी पाता केल्ल्या वेळार आमचो गुन्यांव आमकां समजल्या वेळार आमचें अंतस्करण आमकां कांतयता. एक उदाहरण दिवचें जाल्यार वीचीक पुतान पाता कर्ण आपल्या बापायतान तो पयस गेल्लो. सगळें फुगडायल्या उपरांत आपल्या गिन्यानाक ताका आयल्या उपरांत ताचें अंतस्करण ताका कांतयता, म्हज्या बापा विरोध हांवें पाता केलें म्हणून. तशेंच जुदास जेजूक विकृत केल्या उपरांत ताचें पाता ताका कळटा, तो दुदेस्फोर जाता, ताचें गिन्यान ताका कांतयता. ताच्या आनी जेजू मदलो संबंद तुटला म्हूण तो जाणा जावन दुदेस्फोर जावन जीवघात करता. मगाच्यान दाविदाच्या जिवनांत अंत घडलें. आपलें पाताक ताका गमलें आनी तो पाश्चातापावन तो रडलो. कित्याक म्हळ्यार संबंद तुटल्यारी तो संबंद फाटी हाडूंक ताका जाय आसुल्लो. तशेंच आमच्या जिवनांत जेन्ना आमी पाता करता तेन्ना आमकां मागणें करूंक सलीस जायना. एक पाता केल्या वेबिचाराचें पाता कर्ण तूं जर तर इगर्जेक मागोवंक वेताय तर तुका मागोवंक सलीस जायना. कित्याक म्हळ्यार तुजें अंतस्खन कांतयता. तेन्ना कुंसार जावन तो संबंद आमी गडकरी जाय. देखून पाताक देवा आनी मनशा मदलो संबंद तुटयता, हें पयलें. दुसरें, मनशा मदेंच मनशा थंयच आपलो संबंद तुटयता. हें जावन आसा पातकाचें दुसरें कृत्य. तुमी उत्पत्ती ग्रंथाक वसा, थंय आमकां कळटा पातका पयलें मनीस विंगो आसुल्लो, पूण ताका लज बगना तरी. विंगेपण म्हळ्यार कितें? आमचें मानसीक विंगेपण न्हय, बगा विंगेपण म्हळ्यार नेणतेपण. भुरगीं ल्हान भुरगीं विंगी आसल्यार तांकां लज बगना, कित्याक ती नेणटीं जावन आसात. तशें पाताक करच्या पयलें आदाव आनी येव विंगी आसल्यारी ती नेणटी आसली, पाताक तांणी करूंक ना. पूण पाता केल्या उपरांत उत्पत्ती ग्रंथ कितें सांगता? तांकां लज भोगली, तांचें विंगेपण तांकां गमलें आनी कुलियांनी तांणी वस्तुरां कर्ण तांकां दांकलें. म्हळ्यार असो अर्थ कितें जावन आसा की पाता केल्ल्या तक्षणा आमचे थंय एक संबंद तो तुटता, आमचें नेणटेपण पयस जाता, मायाक जाता. आनी सां पावलो गलातगरां बरयल्या पत्रांत 5:13-20 हांगा तो म्हणटा पातका तावण मनशा थंय झूज आराम जाता. झूज खंय? रक्त सैमाच्या आनी अत्मीक सैमाच्या मदें.
द स्पिरिट एंड द फ्लेश. रक्त मांसाचे संयंब तुका सकयल ओडता, पूण दैवीक संयमात्मीक संयंब तुका वयर ओडता. आनी निरंतरी पातका धर्मान हांचे मदें झूज सोलोनूच आसा. देखून पाताक आमकां सकयल ओडटना आत्मा आमकां वयर ओडटा, आनी हें झूज ह्या पातका धर्मान जावन आसा. देखून आमी आमच्या रक्त संयंबाचेर जैत व्हरून आमी आमचे आत्मीक संयंब आमी चड आनी चड वृद्धी करी जाय. तिसरें, पातका वरवीं मनशा आनी मनशा मदलो संबंद तुटता. तुमी उत्पत्ती ग्रंथाक गेल्यार थंय पातकाच्या पयलें आदाव आनी येवेचो संबंद कसो आशिल्लो. तीं इश्टां बरीं जावन आशिल्लीं. येवेक रोसून आदाव कर्सीन देवान हाडल्या वेळार तो आदाव म्हणालो, येवेक पोटलो धरन म्हज्या मांस हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस. इतलो गूण तांचो संबंद जावन आशिल्लो. पूण पाताक आदारल्या उपरांत देव भूमी कुटुंबा दिश्टीक पडटा आनी आदाव खंय आसा हितू तो लिपताना आदाव तो विचारता, तुवें आडवारलेल्या लोकाचें फळ केल्लें इंगी. तेन्ना आदाव कितें म्हणटा देवाक आनी येवेक बोर्जो कोण म्हणटा, तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका दिलें आनी हांवें केलें. तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन आतां डार्लिंगी ना, म्हज्या हाडाचें हाड मांसाचें मांसी ना, त्या स्त्रियेन तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका दिलें आनी हांवें केलें. कित्याक म्हळ्यार तांचो मदलो संबंद तुटुल्लो. आनी हो संबंद मनशा आनी मनशा मदें तुटुल्लो संबंद आमी पळयता उपरांत तो सदांच तुटोवन वेता. आनी हाचो परिणाम जावन राग मोसोर जिद्द हगें आमी बायबलान पळयता. ह्या मोसरान काईन आबेलाक दिशी मारता, त्या उपरांत पात्रियार्क जुजेच्या बावूस आपल्या भावाचेर विरोध मोसोर जावन ताका ते इजिप्त घरां विकतात. मुरयेच्या पांयांतळा जेजूच्या पांयांतळा मुरी बसल्या वेळार मार्ताक मोसोर जाता. विचीक पुताक बापायन घरा हाडिल्ल्या वेळार व्हडल्या पुताक मोसोर जाता. तशेंच जाकोब आनी जुआव देवाच्या राज्यांत उज्जू आनी दाव्याक बसता म्हणून तांणी प्रार्थना करतना उरल्या शिसांकी मोसोर जाता. अशें मोसोर राग जिद्द हगें मनशा आनी मनशा मदें उपजाता. हें पातका वरवें मनशा आनी मनशा मदलो संबंद तुटता. आनी निमाणें, मनशा आनी प्रकृती मदलो संबंदाचें तुटप. पातकाच्या पयलें आदाव आनी येव आनी प्रकृती मदलो संबंद कसो आशिल्लो. आदाव आनी येवेन काम करूंक ना, बगार प्रकृतीन तांकां जाय तितलें दिलें. जीवदाळी आनी रानमन जाती आशिल्ल्यो, पूण खंयच्याच रानमन जाती जीवदाळीन तांकां बादा करूंक ना. पूण आदावन आनी येवेन पाता केल्या उपरांत प्रकृती तांच्या विरोध रावली आनी देव म्हणटा, तुज्या ह्या पुडा मनीस गांभीर्ण काम करतलो आनी ताचें बोट भरतलो, भुमी ताका खांटे खुंटे दितली. आनी त्या उपरांत आमी पळयता सगळ्या संवसारांत ह्या पातका वरवीं मनशाच्या आबलेसपणा वरवीं स्वार्था वरवीं सगळें नाश जालां. आमची सगळी प्रकृतीच नाश जाल्या. आवरां, भुईकांपो आनी वादळ सगळें आज येवन सगळ्यांनी पोल्युशन विकार जाल्या, प्रकृतीच विकार जाल्या. ही प्रकृती कित्याक विकार जाल्या, कित्याक मनशान मनशाचें काळीज आनी मौन विकार जालां पातका वरवीं आपलेसपणा वरवीं. देखून पाताक म्हळ्यार इतलें घोर जावन आसा. देखून आमी समजा जाय मोगाच्यानो दावीदान पाता करता आसतना ताका समजालें आपल्या पातका वरवीं कितें पुरो आनाहूत करता घेवन ताका समजालें आनी ताणें तो पश्चाताप पावलो. तशेंच आमच्या जिवनांती आमी पाता करता आसतना आमी समजा जाय ह्या पातका वरवीं म्हज्या आनी देवा मदलो संबंद तुटता, म्हज्या मदें म्हजे थंयच आशिल्लो संबंद तुटता,
मुझ्यानी फेल्या मदलो संबंध आणि मुझ्यानी प्रकृती मदलो संबंध तुटता. देखून आम्ही पश्चाता पावणो देवातही आम्ही फाटी आयल्यार वो संबंध परत एक जाता आणि आम्ही देवाचे एकामेकाचे आमचेच आणि प्रकृतीचे इष्ट जावं पावता आणि एक बरी समाज एक बरी प्रकृती एक बरो संबंध आम्ही आसा करूंक पावता हूँ.